page 4, A7. देवाच्या डोंगरात चढूया, त्याच्या मंदिरात जमूया, सर्वेस्पराचो पर्व, सदाग्रा परस वता, सर्वेस्पराचे मंदिर, सगळ्या परस उजवाडे. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणीनो आनी भावनो, आमी देवाक आर्गां दीत रावया, कित्याक देव आमकां जें जाय तितलें फावो करता. पूण कितें जाता, ताचें स्विकारूंक आमी तयार ना. कित्याक लागून? कित्याक आमच्या मनांत आमकां जाय पळय तें जाय. देव तें दिता आनी सुबेजूय दिता. बरें पळय तें दिवंक सोदता, पूण आमी तयार आसना. म्हणटच कितें जाता, देवाचें उतर तो आमी बरे भशेन आयकोत आनी तें आमच्या भितर मनन करीत जाल्यार आमचे थिरायेक लागून आमी पीक दितले. हाचें वाचप आमकां तेंच सांगतलें. आयज आमी पाग्योंत जान्युएरियस हाचें फेस्त समरमता. आमी जाणो की एका मनशाचें रोगत मेलें म्हणटच काळें जाता न्हय. तो कसो मेलो, ताची गोमटीच कातरून उडयली. पूण ताच्या आदीं 2 आनीक म्हूण हातूं प्रयोग केल्ले. एक म्हणजे ताका उज्यान घातलेलो, तो लासोंक ना. ताका आंसवेलां तीं सारकींच भुकेल्लीं आसलेलीं, ताचें शीं तांकां उडयलो. ताणें कांयच करूंक ना ताका. मागीर ताका हे भशेन मारून उडयलो. हिंच्या वर्सा 305 वर्सां. मागीर कितें जालें, एके बायलेन योझेबिया म्हणटा पळय तिणेन ताचें रोगत एके शिशान घातलें आनी मागीर हें आतां रोगत आजून पर्यंत आसा. ते एका रॅलीक पळय आहा आमची सकयल, ते भाशेन ते रॅलिकीन 2 बाटल्यो आसात आनी त्या बाटल्यांनी ताचें रोगत आसा. इगोर्जेंत धाडलें की ना, हिंचोर इगोर्जेन नेपल्स म्हणटा पळय थंय इटालियाच्या गांवांत, थंयसर हाडलें की ना, तें ताचे कुडीशीं हाडलें म्हणटच तें जिवें जाता. आनी कितलेचशे पाटी वर्साक 3 पाटी हाडटा तें, 18 पाटी ही तें जिवें कशें जावंक लागता. आनी ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरसाच्या वेळार थंयसरल्या बिस्पान सगल्या लोकांक तातूंत त्या इमाजीन त्या रॅलिकान त्या लोकांक बेसांव दिलेलें आसा. म्हणटच म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमचें रोगत देवा सोबें आसा की आमचेच सोबें आसा. आमी थोडो वेळ आमच्या पातकांची दूख धरया आनी जितले पाटी आमी आमचेरूच आमचें ध्यान मन लायलेलें आसा. देवाचें दोत्ता म्हणटा आमी, पूण ताचें उतर आमी आयकना आनी ते भशेन आमचें जिवीत चलयना, तर आमी देवाचें मोगसणें मागया आनी आमकां कृपा दी म्हणून ताचे कडेन विनंती करया. हांव पातकी सोरपदितात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सुदां सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकले बागून हो आशिर्वाद घेवया. सोर पुदिदाद देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. Amen. सगलीं आमची इंतेसां आसात ती मनांत हाडया आनी ह्या मिसाचें जें खेरीत इंतेसां आसा तें मनांत धरून ही मागणी आतां आमी देवाक उबारुया. भोव मोगाळ बापा,
तुज्या भुरग्यांचें भोव करून जेजू पासून जीव दितल्या साक्षीदारांचें रोगत तुज्या दोळ्या मुखार मोलादीक. भाग्यवंत जानेवारीन क्रिस्ती धर्मा पासत आपलें रोगत वारोयलें तें तुवें मानून घेतलें. ह्या रोगताचो उगडास धरून आमकांय जिवा परस चड जेजूचो मोग करूंक आनी स्वर्गांत तुज्या भक्तां बरोबर सासणाचें सूख भोगूंक फाव कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, कोण एकलो अशें म्हणत, मेल्यांत तीं कशीं पुनर्जीवन जातात, कसली कूड घेवन तीं परतून येतात. अरे पिशा, जें बी तूं वोमताय तें मेल्या शिवाय किल्लून वयर सरोना. तूं वोमताय तें मागीर दिसती पडटलें तें न्हय, पूण फकत बी म्हणुया गोवाचें वो आनीक कसलेंय. तशेंच मेल्ल्याचें पुनर्जीवनपण जातलें. कुसता तसलें वोमतात, कुसना तसलें वयर सरता. मान नासलोलें वोमतात, मान मोयमा जोडलोलें वयर सरता. असोक्त तें वोमतात, बलिश्ट जावन वयर सरता. मनशाच्या स्वयंबाची कूड वोमतात, आत्मीक कूड वयर सरता. मनशाच्या स्वयंबा प्रमाणे कूड आसा, तशीच आत्मीक कूड आसा. तर अशें बरयलेलें आसा, पयल्या मनशाक आदामाक देवान जिवो मनीस केलो. निमाण्या आदामाक जिवीत दिवपी आत्म केलो. आत्मीक तें पयलें दिसती पडना, पूण मनशाच्या स्वयंबा प्रमाणे तें. त्या उपरांत आत्मीक तें. पयलो मनीस जमनींतावन घडलोलो तो मातयेचो. दुसरो मनीस सर्गीचो. जसो तो पयलो मातयेचो, तशी मातयेची ती ताचे सारकी. आनी जसो हो दुसरो सर्गीचो, तशी सर्गीची ती हाचे सारकी. म्हणटच जशें आमी मातयेच्या मनशाच्या रूपकाराची जाल्याव, तशें सर्गीच्या मनशाच्या रूपकाराची आमी जातल्यो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. जिव्या मनशाच्या उजवाडांत देवाचें दर्शन आमी भोगतल्यो. म्हणुया, जिव्या मनशाच्या उजवाडांत देवाचें दर्शन आमी भोगतल्यो. हांवें तुका उलो मारल्यार पुरो, म्हजे दुस्मान पडून वेतले. हें हांव बरें जाणो, देव आसा म्हजे वाटेन. आमचो जबाब. जिव्या मनशाच्या उजवाडांत देवाचें दर्शन आमी भोगतल्यो. देवान दिल्लें उतर हांव वाखाणटां, सर्वेस्पराचें उतर हांव वाखाणटां, आनी त्याच देवाचेर पातयेवन रावतां. कसलीच म्हाका भिरांत ना, मनीस म्हाका कितें करूंक शकता. आमचो जबाब. जिव्या मनशाच्या उजवाडांत देवाचें दर्शन आमी भोगतल्यो. देवा आंगवण करून हांवें तुका उतर दिलां. तें दिल्लेंच आसा. दिनवासनेचो योद्न तुका भेटयतलो, कित्याक जिव्या मनशाच्या उजवाडांत देवाचें दर्शन हांवें भोगच्याक म्हजो जीव तुवें मरणांतलो वाटायलोय. चो जबाब. जिव्या मनशाच्या उजवाडांत देवाचें दर्शन आमी भोगतल्यो. उद्गाराक उबी रावया. Sarves Barak Soy, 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 Soy, Soy. बऱ्या आनी उदार काळजान देवाचें उतर आयकून तें सांबाळटात आनी आपले थिरायेक लागून पीक दितात, तीं सुभागी.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सौम्या पुष्कळ लोक एकठांय जावन दर एका नगरांत थावन जेजू सोरची लोटोन येतालो देखून ताणें वोपार घालून म्हणलें कोण एकलो वोंपी आपलें बी वोंपूंक गेलो वोंपतना थोडें बी वाटेर पडलें आनी तें मस्तोलें आनी अंतरावेल्या सुकण्यांनी येवन तें खेलें आनी दुसरें खोडपाचेर पडलें तें किर्लोलें पूण शेळ नासली देखून सुकलें येर कांट्या मदें पडलें आनी कांटे बरोबर वाडले आनी तांणी तें दामून दवरलें येर बरे जमनीर पडलें आनी वाडोवन 100 पीक जालें आनी व्हडल्यान आर्दून जेसून म्हणलें आयकूंक कान आसलोल्यान तें आयकुचें ताच्या शिश्यांनी हे वोपारीचो अर्थ ताचे कडेन विचारलो आनी ताणें म्हणलें देवाच्या राजाचे गूट ओळखूंक तुमकां तांक दिल्या पूण येरांक पळोवनूय तांकां दिसना जावंक आनी आयकोनूय तांकां समजना जावंक वोपाऱ्यांनीच सांगप तर वोपाऱ्याची समजणी ही बी देवाचें उतर वाटेर आसात तीं तें आयकोतात तीं पूण मागीर ताणीन सोत मानिना जावंक आनी सोडवून जोडिना जावंक देंवचार येता आनी तांच्या काळजांतलें उतर काडून वत्ता खोडपाचेर आसात तीं उतर आयकून तें उर्बेन मानून घेतात तीं पूण तांकां पाळनात देखून तीं थोडोच वेळ सोत मानतात आनी तपासणेचो वगत पावतोच तीं पाटी सोदतात कांट्या मदें पडलां तें उतर आयकलां तीं पूण वेतां वेतां जिविताच्या दास्तींक आनी गिरेस्तायकांक आनी मौजांक लागून तीं दामून उरतात आनी पीक दिवंक पावनात बऱ्या जमनीर पडलां तें बऱ्या आनी उदार काळजान उतर आयकून तें सांबाळटात आनी आपले थिरायेक लागून पीक दितात तीं जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्ता दोनूय वाचपांनी आमकां बिया बरोबर सर केलेलो आसा बी देवाचें उतर स्वास सुस्कार देवाचो आत्मो आतां आदांक जेन्ना देवान घडलो तेन्ना कितें जालें ताणें माती घेतली धूळ घेतलो आनी ताका एक घडून हाडलो मनशाक घडून हाडलो आनी ताच्या नाकांनी ताणें सुस्कार घातलो आनी हो एपरी देवाचो आत्मो ताचे सोबे आयलो आनी तो जिवो जालो हो मनीस आदांव वाडत गेलो तांची संस्कृत वाडली पूण तांकां देवाचे येवजणे प्रमाणे जिवंक जायना जालें कित्याक लागून पातोक आडायताले मागीर कितें जालें देवान अशें येवजिलें की हेच कुडींत आपल्या पुताक हांव धाडटलो आनी सायबणमाय उदेशी मारये उदेशी ताणें आपल्या पुताक हे कुडींत धाडलो आनी ही कूड आतां मातयेची न्हय पूण ही आत्म्याची कूड
हे भाशेन आमी आतां पळयता जेजूचें जिवीत. म्हणटोच पयल्या वाचपान सांगलां आमी मेली म्हणटोच खंयसर येतल्या पोत्तून हेच भाशेन येतल्या गडेक पुनर्जिवण पडना. अरे पिशा म्हणटा तो, एक बी ओपली म्हणटोच ती मोत्ता न्हय, मेली म्हणटोच एक नवो अंकूर येता आनी मागीर वाडटा आनी कोणसां येतात. तेच भाशेन हें आतां वेगळें आनी तें वेगळें, पूण एकूच तें, पूण हाका आतां नवो आकार आयिल्लो आसा. तेच भाशेन आमचें जिवीत मायच्या पोटान आसतना एक आसता, भायर सरली म्हणटोच दुसरें आसता, मेली म्हणटोच तिसरें आसता. हें तिसरें जिवीत सर्गीच्या राज्यांत आमी वचोंक जाता केन्ना, जेन्ना आमी बावतिस्म घेवन जेजूक एकवटोन ताचो आत्मो आमचे सोबे येता. आमकां देवान आत्मो दिल्लो खरो, पूण आतां आमकां जेजूचो आत्मो येवन आमकां पवित्र करता. आनी हे परी जेन्ना आमी मोत्ता तेन्ना जशे भशेन तो पुनर्जिवन जालो ते भशेन आमी पुनर्जिवन जातल्या. आतां जीं कोण स्वत मानिनात आनी जेजूक पत्करिना ती कितें तांचें मत जाता, तातूंतच आसात, ती संवसारांतूच आसात, गोवन तितूरूच. आमी हें आयकलां, आमी हें जाणा, पूण हांगसर क्रिस्ता बरोबर आमचें जिवीत सारलें म्हणटोच आमी ताचे सारकी पुनर्जिवन जातल्या. आतां ही सगळी शिकवण, हे सगळे मिस्तेर कशें आमी समजतल्या, देवाचें उतर आमकां मेळ्ळेलें आसा ताका लागून आमी हे भशेन उलयता. देव आमचे कडेन उलयलो की ना, आमी कसली जमीन जाता, उत्तोळ ओ खडकाळ ओ कांटेरी. म्हणजे कितें, देवाचें उतर आयकलें, देंवचार येता आनी वता, कांयच ना. खूब जाणां आमी उर्बेवंत कशीं हांगसर वता थंयसर मिसाक वता, पूण कांय जायना. थोडीं एकदम म्हणना हितूं कितें तरी घडोंक जाय म्हणून येतात, पूण आयलीं की ना, हांगसर थान भायर गेलीं मागीर विसरतात सगळें. म्हणून कितें जाता, तीं पाळां भितर रुजोवंक जायना, शेळ ना म्हणटा, गोठाय ना, भितरलें जिवीत ना, वयल्या वयरूच तीं तसलींच. बाकीचीं आसात तीं बरीं म्हणनाय, पूण तांचे मदें खूब दास्ती आसात, संवसारी दास्ती आसात. संवसारांतल्यो वस्तू त्योच मागीर आडायतात आनी देवाचें उतर तांचें सोबें वाडोना, पीक दिना. तर जीं कोण जेजू सोबें रावन, हांव तुमकां म्हणटा, आमची चिंतना भावना सगळ्यो जेजू सरशीं दवरया. बरीं वायट पोजडीं दवरलीं की ना, ती नितळ निर्मळ जातात आनी आमी भितरल्यान बरीं जावंक लागता. तेन्ना की देव आमकां सगळें शिकयता, सांगता. आनी जीं कोण आयकतात पळय तीं आपलें जिवीत जेजू सारकें जिवंक लागतात. आनी ताका लागून तीं सांत भक्त जातात. हे भाशेन आमचें जिवीत जावच्याक सदांच आमी ताका एकवटून रावया. ताका एकवटून रावलीं की बाकीचें मागीर सगळें घडोवंक लागता. आमी चीत दिवन आयकतल्या. तितलेंच न्हय, आमी खूब पाटी वाचता न्हय देवाचें उतर, घरापर्यंत बायबल वाचता म्हणटा, एक पाटी वाचलें की ना तें पुरो ना, तें वयले वयरूच उतोळ जाता. 2-3 पाटी वाचलें की ना मातशें खोलायन येतात आमी, पूण आमचे दुसऱ्यो दास्ती आसतात ताका लागून. म्हणून तें बरें जावच्याक आमी कितें करता, हरशीं आमी तर हें बी तर आमकां रोवंक जाय जाल्यार जमीन आमी तयार करता. तेच भाशेन आमचें अंतस्करण तयार करूंक जाय, पूण देवाचें उतर आमी बरे भाशेन शिकोवन काडूंक जाय. कितें कितें आहा थंयसर तें समजलें की ना, मागीर आमी ताचेर मनन करता, आपले थिरायेक लागून पीक दिता म्हूण सांगता. वय हे भाशेन आमी देवाचें उतर आयकूंक जाय, थोडो वेळ अभ्यास करूंक जाय, दुसऱ्यां बरोबर घरच्यां बरोबर आमी ताचे वयर कितें आमी समजलें तें सांगूंक जाय. आनी हे भाशेन आमची समजणी व्हडीक वाडटली आनी देवाचें उतर मागीर आमचें सगळें पीक दिवंक लागतलें. हे भाशेन घडच्याक सगळीं जाणां आमचे हात अशें उठेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान जेजून आमी बरोवन येता. जेजू सोबें आमचें सगळें भितर हात इतलें दवरया, भिवची न्हय, कित्याक देव आमचो इतलो मोग करता आनी आमचे भितर जियेता.
प्रत्येक सुस्कारान सगळें भायर काडया आनी तो आमकां पेकोवणी दितलो कुडीची मनाची भावनांची आत्म्यांची आनी आमचें जिवीत जेजूचेर आमी थेरावंक लागतले इतलें सोंपें मागणें आमी जाणो प्रत्येक सुस्कारान जेजून आमी बरोवन येवया जेजू सगळें आमचे भितर हातांतलें दवरया आनी पळयात हाचो परिणाम कितें जातलो पळय तो आमी घोटायेन बरोवन येतले हांव जशे भाशेन थंयसर सांगलां आमी बेश्टी संवसारी न्हय आमी सर्गेची बलिश्ट मनशां जावंक लागतले हांव आमकां एक पावर येतलो घोटाय येतली ती ओत्मीक घोटाय आनी हे परी आमी केन्नाच भिवची ना मरच्याक मेली म्हणटोच आमी पुनर्जीवन जातले म्हणून जेजून आमकां आपल्या जिवितान आनी आमच्या आपल्या उतरांनी खात्री दिल्ली आसा तर आमी ताका चिटकोन रावया आनी सगळ्या संवसारा पासत आमी आतां मागया सोर पुदेदारा आनी काकलुत्सारा देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळायेन आयकून घे यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सुरशीं येता हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानांक हे गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजोडाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं Amen. Page 38, C24. भयणीनो भावनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर पुदेदार देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन सर्वेस्परा आमच्या कोणवाळे बापा भाग्यवंत जानेवारीच्या परबे दिसा तुजे वेदीचेर आमी दोत्ताव ती बोली प्रसन्न जावन पळय तिचे उद्देशीं तुज्या नांवाची मोहिमा परजोळून आनी आमच्या पातकांच्या बोगसणें आमकां मेळूं बऱ्या कोन्यांनी भरलोलें आमचें जिवीत तुज्या नांवाक मान आनी वाखाणणी दिवं जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपोदेदार आनी सासणांच्या देवा सोर्व काल्यान सोर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जानेवारीस तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली हे परी तुका गोव्या दिवच्याक आमकां तूं गोट कोत्ताय आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बोळ संपूर्णायेन परजोळा येताय देखून सर्गेच्या देवदूतां सांगाती
आमी पृथ्वीर निरोन तरी संतोषान तुजी स्तुती गायतां. पोवीत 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान सर्गीं तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नवीन येता ताका जय. सर्गीं तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वयच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासणीक करोराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूड पोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी होडो खाता आनी एकाचीतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येवसोर आमी तुजे मरण वरगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास कोत्ता. आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतिल्या मासुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो दोन मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलेल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तिच्या पती भाग्योन झुजे भाग्योन दौर्म दूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपदेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनांक. आमेन. जेजूक एकवटोन ताच्या उतरांनी आमी बापाक आतां वाखाणया आनी एकामेकाक बोगशिया. आनी तितलेंच न्हय, ताच्या जिवितान सगलें आमी चिंतया, उलोवया आनी करया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बुगोस. आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाचन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय, जोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुशीच सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दौर्म दुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय,
पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनांक आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी ओत्मीकपणी शेवंक हें मागणें म्हणून ताका आमच्या काळजांत स्विकारया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू बरोस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटां. तुजे सरशिल्लो कोट सुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Page 68, D 38. दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सुर्गींच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. भाग्यवंत जानेवारीन दवरलेलो आनी उचारलेलो भावार्थ आमी धरूंक आनी उचारूंक आनी ताचे शिकवणे आनी देखी प्रमाणे जिवन ह्या भावार्थाक बऱ्या कोरण्यांनी गोवाय दिवंक आमकां दाराळ कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. भयणीनो आनी भावनो, जेजूची शक्ती आमचे सोबे आसा आनी जितले आमी सगळे आमचे भितरले अंतस करून ताका दिलेले आसा तो आमकां भितरल्यान सुटका दितलो आनी ताच्या एकवटान तो आमकां गोठ बांदून दवरतलो. हेंच जाय आमकां. तर हो आशिर्वाद आमी घेवया आनी आमचे पासून मागतना सगळे पासून आमी मागलेले आसा तांकांय हो आशिर्वाद मेळ्ळ्या म्हणून आतां आमी सगळीं जाणां ह्या आशिर्वादान बरोवन घाराया. सर्वेस्पोत तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोरपोदेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळ्यांच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना.
येद्याण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचतां आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता जोण एकल्यान आपणाक जाय तें भगवंत फ्रांसिसा कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाकाणटा. Amen. Page 206, T8.